Like, subscribe, and get notified. ही युनिटी मॉलाचो एक हे प्रॉपर एक्झाम्पल घेऊन इट इज इम्पॉर्टंट की सगळ्या गोंयकारांनी आता इलेक्ट्रल पॉलिटिक्सान आपली युनिटी दाखोवपाची सामकी गरज आसा. म्हणजे येणाऱ्यो आता ह्या 12 म्हयन्यांक आमकां 3 निवडणुकी येतल्यो. एक म्हणजे पणजेची आमची CCP इलेक्शन येतलें, मागीर आख्ख्या गोंयच्यो म्युनिसिपालिटी इलेक्शन्स जातलीं आनी ताज्या नंतर आमचें गोंयचें विधानसभा इलेक्शन जातलें. सो आतां गरज आसा सगळ्या लोकांनी युनिटी दाखयची, राजकीय पक्षांनी प्रॉपर युनिटी दाखयची. झेडपीक जें कितें आमी पळयलें, झेडपी खातीर जी एकठांय येवपाचो प्रयत्न जालो आनी ज्या जाग्यार एकठांय येवन लढाई जाली त्या जाग्यार ओपोजिशनान बऱ्यापैकी यश मेळ्ळो आनी ज्या जाग्यार म्हणजे स्पेशली नॉर्थ गोवा जंय ओपोजिशन युनिटी नाशिल्ली थंय आमी पळयलें कशें सरकाराचे जे कोण कॅन्डिडेट्स आसा तांकांच विजय मेळ्ळो. सो ही आमी एक एक्झाम्पल धरून सगळ्या गोंयकारांनी एकठांय जावपाक जाय. राजकीय पक्षांनी ओपोजिशनान ज्यो आसा तांच्यांनी एकठांय जावपाक जाय. हांव मागतां आतां एक आमचे जे यंग लिडर्स आसा, जेन्ना हांव यंग लिडर्स म्हणटा, काँग्रेस पार्टीचे जे ओपोजिशन लिडर आसा युरिया लेमो, आमचे RGPचे आसा मनोज परब, आम आदमी पार्टीचे बरे यंग MLAs आसा वेन्झी सारके, आतां तांचो अध्यक्षूय वाल्मिकी जाला. हांच्यांनी सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय. इंडिपेंडंट पॉलिटिशियन्स उत्पल पर्रीकारा सारके हांकां सगळ्यांक तांच्यांनी तेंको दिवपाचो गरज आसा. आमी पळयता खुबश्या भागांत फोंड्या वच थंय इंडिपेंडंट राजकीय फोर्स तयार जाल्लो आसा. बिचोली आमी पळयत जाल्यार थंय नरेश सावळाच्या निमित्तान एक बरो फोर्स आसा. ह्या सगळ्या फोर्सीस एकठांय जावपाचो हो वेळ आयिल्लो आसा. आतां ते कशें एकठांय जातले हाजेर डेफिनेटली सगळ्या ह्या लिडरांनी बसून ताजेर चर्चा करूंक जाय. खंयच्या सिम्बॉलाचेर वतले, कितें एजंडा घेवन वतले, हे डेफिनेटली हे सगळे टॉक्स आतांच चालू जावपाक जाय आनी एक बरो फोर्स, युनायटेड फोर्स गोंयकाराच्या समोर जर आमी दवरलो जाल्यार ह्या युनिटी मॉला सारकिल्ले नाका आशिल्ले प्रोजेक्ट्स जे गोंयच्या जनतेचेर लादले वता हें जावचें ना. एन्ड इट इज नॉट ओन्ली अबाउट युनिटी मॉल. आमी पळयता आमचे गरीब टॅक्सीकार तांचेर सुद्दां एप्स हाडून आनी कितें वेगवेगळे रुल्स हाडून कशी सतवणूक चल्ल्या. बाकीचेच जे कितें सॅक्टर्स आसा तातूंत सुद्दां कशें गव्हर्मेंटाचे कॉम्प्लायन्सीसान धंदो म्हणटा तो हो काबार करप चल्ला. सो हाजेर सगळ्याचेर जर आमकां आतां सुटका जाय जाल्यार ओपोजिशनाक एकठांय जावन हें जें रुलींग डिस्पेन्सेशन आसा तांचें, दीस इज नथींग बट इट सेम 2012 ज्या सगळ्या लोक एकठांय जावन तांकां घरा धाडिल्ले त्याच लोकांक आज परते ह्या सरकारान मोठें स्थान मेळिल्लें आसा आनी गोंय काबार करप ह्या लोकां कडल्यान चालू आसा.